नमस्कार आनी देव बरें दीस दिवं. Welcome to गोंयचो हांव चॅनल. हांव तुजो होस्ट गोंयचो हांव. आयचे मुखेल खबरो पळोवया. बागान बॉडी मेवल्या, शेतकामतीचे सायलंट प्रोटेस्ट आनी 40 वर्साच्या मनशाक कोण कुमान पडलेलो ताका व्हरोन लोकांनी उरपायला. Stay tuned after the intro. पिसो हांव पिसो जाला, वय वय, तुज्या मोगान पडला चेडवा, वय वय, कांयच सोंसमना तुजीच म्हाका चिंतना, पिसो हांव पिसो जाला, वय. सो welcome back. चॅनलाक जाल्यार सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करात, शेअर करात, कमेंट करात आनी नोटिफिकेशन बेल दामात. ओके, welcome to गोंयचो हांव न्यूज. आनी आमचो क्रेजी मान्यल गोंया आहा सद्याक. हांव दुबाय बसला, तो गोंया आहा. तर आमी आयकोया तो न्यूज कितें पळय तो. सो सो क्रेजी मान्यल बरो मरे हांव? अरे गोंयचो हांव बरो मरे. क्रेजी मान्यल बागान बॉडी मेवल्या, तेजेर कितें न्यूज आहा तुजेशीन? कळ्ळें कोणाची बॉडी आनी कितें पळय तें. हांव तुजो गेलो बागा गेलोलो आनी थंयसर हडपार बॉडी आसली. ओके, आतां म्हाका कळ्ळें की ती फिलूची बॉडी. राव रे राव रे, चेडवाची बॉडी? चेडवाची बॉडी आसची ना जाल्यार चेड्याची आसतली रे. तूं मरे तूं कितेंय उलयता जाणा. मागीर फुडें सांग मरे. अरे ती फिलूची बॉडी तेणें सुकत घातलेली खंय. ओके, आनी ती वाऱ्यान उडली आनी हडबार पावली तितलेंच. हें कितें व्हडलो न्यूज तुका? तुका हेडलायन्सार घालूंक जाय व्हडलो न्यूज. मागीर आतां कितें? आतां कितें? आतां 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 पुलीस चेड्डीय सोदतात. ती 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 उडोन गेली. सिरियसली कोण कोण काम काम गोंयचो हांव काम. मान्यल फुडें जावया, फुडें या. सेकेंड आमचो हेडलायन्स आहा. आयकलां की फार्मर्स सायलंट प्रोटेस्ट करतात म्हणून. हेजे तुजे विचार कितें? सायबा कितें तुका सांगूंक, हे फार्मर शेत शेत म्हणटात, आमचे आमचे शेत आमचे भाटां कितें म्हणटा पळय तें. ओके, हांव उलोवंक गेलो मरे, कोणूच कांय उलयना. कितें? अरे सायलंट प्रोटेस्ट करतात मरे ते, तेमचे कोणूच आयकोचो ना. शी सायबा शी. What is the meaning of silent protest? खबर आहा तुका सायलंट प्रोटेस्ट म्हणजे कितें? उगी रावन प्रोटेस्ट करपाचें. कोणूच उलयना मरे. हांव विचारूंक गेलो, कोणूच कांय जापूच दिना कांय. मागीर कोण आयकतलो तेमचें? सायबा बोगस, म्हाका गुन्या बोगस, हांव सॉरी म्हणटा. फुडें या, आतां फुडें या, तिसरो न्यूज पळोवया कितें आहा पळय तो. प्लीज. 40 वर्साचो मनीस कुमान पडलेलो, ताका व्हरोन लोकांनी उरपायला. I know there's something bad coming up here. I really know there's something bad coming here. पूण मान्याला विचारया कितें म्हणून जाता हें. अरे सायबा बोगस, हो मरे कुमान पडलो रे आनी मागीर लोकांनी ताका व्हेलो आनी उरपाक स्टार्ट मेलो म्हणून सोजमोन ते. राव रे, कुमावन पडलेलो ताका हॉस्पिटलान व्हरोंक ना? अरे हॉस्पिटलान आसलो मरे तो, कुमान पडलेलो तो. मागीर ताका ते सोजमोन मेले म्हणून घातलो उरपाक. राव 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 राव, let me get this clear. हॉस्पिटलान आसलो तो, कुमावन पडला, लोक सोजमोन मेलो म्हणून आनी उरपायला. डॉक्टरान चॅक करूंक ना कांय? तूं तूं गोद्दो रे. 5 वर्सां सावन कुमावन पडला तो. लोकांनी लोक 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 म्हणूंक लागले मेलो म्हणून, वचोन उरपायलो दामोदराक. सायबा ताका कुमान म्हणना रे, ताका कोमा म्हणटा रे. कोमान पडला, कोमान, कुमावन न्हू रे. तें कितें म्हणून कुमान कोमान पडटा, कोमान पडला, कुमान पडलो, एकूच एकूच जालें म्हाका तें. उजो लागलो सर धांवन गेलो, धांव मारले मरे ताणें. अरे गूड न्यूज मरे तो, सारको गूड न्यूज मरे. हां, तुमी बेश्टे कुमावन, तुका तुका इंग्लीश सोजमना रे, इंग्लीश सोजमना तुका. कुमान पडला म्हणून दवरिया. ए गाय सोनाका. हां, न्यूज न्यूज चॅनलार आमी लोक पळयतात. मागीर सगळें बरें मरे. तुका आनी न्यूज जाय जाल्यार सांग. हां, हांव गोंया आहा मातसो वगत. ओके. बाबा कहले न्यूज आनी आमचो चॅनल कोण पळयना हेजे उपरांत. तुका सांगता, आमचो चॅनल कोण कोणूच पळयचो ना हेजे उपरांत. आनी नाका तुजो न्यूज बाबा, नाका. गोंयचो तूं सुसेगाद राव. चल बाय. ओके बाबा, बाय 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 बाय. आनी हो आमचो न्यूज गोंयचो हांव न्यूज चॅनलार. तुमकां जरी तर हो न्यूज बरो लागला, शेअर करात, सबस्क्रायब करात, नोटिफिकेशन बेल बटन दामात आनी कॉमेंट बरोया तुमकां आनी कितें पळोवंक जाय पळय आमच्या चॅनलार. ओके, देव बरें करूं. गोंयचो हांव. Stay blessed.